देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो. कार्मेल प्रेरण दीस परतो नियाळ हाच्या आयकोप्यांक सर खर्मेलीत फ्रादिंतां म्हजे मोगाचे प्रणाम. आज ऑगस्ट म्हयन्याची 20 तारीख दीस ब्रेस्तर सद्या काळाचो 20व्या हप्त्यांत आमी आसा. इगर्ज आज सांत बेर्नार्ड मठाधिपती तशेंच दोतोर हाचें स्मरण करता. मोगाच्या भाव आनी भयणींनो, आयच्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर आज आमी आयचें पयलें वचप आयकुया. एझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, राष्ट्र मदें बश्ट जाल्लें तें म्हजें नांव, तुमी तांचे मदें बसतायलेलें तें नांव हांव परतून पवित करतलों, आनी तुमचे उदेशी हांव तांच्या दोळ्यां मुखार म्हजी पवित्राय दाखयतलों. तेन्ना हांव सर्वेस्पोर म्हूण तांकां कळीत जातलें. उलयता तो सर्वेस्पोर. हांव तुमकां राष्ट्रा मदलीं काडटलों आनी सगळ्या देशांतलीं एकठांय करतलों आनी तुमच्या काळशा देशांत हाडटलों. नितळ उदक हांव तुमचेर शिवरतलों आनी तुमी नितळ जातल्यात. हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतलीं आनी मुर्तीच्या अशुद्धपणांतलीं नितळ करतलों. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलों आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलों. तुमचे कुडींतलें पात्राचें काळीज हांव काडटलों आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज दितलों. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलों. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणें सालाशी करतलों आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळीशें करतलों. तेन्ना हांवें तुमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या देशांत तुमी वस्ती करूंक पावतल्यात. तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव जातलों तुमचो देव. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आयच्या दिसाच्या नियाळाक आमी पयलें वचप विंचून काडया. थंयसर एक वाक्य अशें आमी आयकलें, तुमचे कुडींतलें फातराचें काळीज हांव काडटलों आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज दितलों. सर्वेस्परा देवान एझेकियल प्रवादी मुखांतर इस्रायल लोकांक सांगलें एक इमोशनल उतार हें, बोगनांनी भरिल्लें उतार. मोगाच्या भावा आनी भयणी, काळीज आमकां कळीत आसा आमच्या कुडीचो एक प्रमुख अंग. सगळ्या कुडीक रगत धाडन, रगत नितळ करचें काम काळीज करता. ल्हानशें एक मोटर आसलें बरी, पंपींग काम करून आसता. पुरो जालें तकलें म्हणून भविश्या काळीज एक घडी रावलें जाल्यार आमकां कळटा की काळजाची प्रामुख्यता. मात्र न्ही, जर कोणाकी काळजाची पिडा आसा जाल्यार कळटा. बायोलॉजिकल काळीज भोव गरजेचें कुडीच्या वाडवाळे खातीर, कुडीच्या अस्तित्वा खातीर आनी कुडीच्या भलायके खातीर. काळीज पाड जालें जाल्यार वा काळजाक कितें पिडा आयली जाल्यार जायत्या रितीची चिकित्सा आमच्या आधुनीक संवसारांत आसा. बायपास सर्जरी जावंक पुरो, स्टंट घालचें जावंक पुरो, हार्ट ट्रान्सप्लांटेशन जावंक पुरो, हें सर्व बायोलॉजिकल काळजाक वा आमच्या कुडीच्या काळजाक आमी दिवंक शकता. काळीज कितलें प्रमुख हें आमी कोणी आमकां सांगत जाय म्हणून ना, पूण आयच्या दिसा एझेकियल प्रवादी मुखांतर सर्वेस्पोर देव आमच्या
ह्या कुडीच्या काळजा विशयांत भविष्य उलयना. तो आमच्या कुडींत आसच्या भोगणा विशयांत उलयता. हार्ट इज अ सिंबल ऑफ लव. हार्ट इज अ सीट ऑफ इमोशन्स. काळीज भोगणाचें केंद्र जावन आसा. आनी असल्या काळजा विशयांत आज सर्वेस्पर देव आमचे लागीं उलोवंक आशेता. आनी त्या देखून तो म्हणटा, तुमचें तें आसलें फातराचें काळीज हांव काडटां आनी मांसाचें काळीज हांव तुमकां दितां. फातराचें काळीज म्हळ्यार भोगणांतलें एक हार्ट विदाउट फिलिंग्स, हार्ट विदाउट इमोशन्स. असलें काळीज हांव काडटलों आनी एक मांसाचें काळीज, द हार्ट दॅट ब्लीड्स, असलें काळीज हांव तुमकां दितलो म्हणटा एझेकियल प्रवादी. फातराचें काळीज कशें जालें? देवान आमकां रचतना ल्हान भुरगीं आसतना आमचे लागीं भोगणां आसलीं. पूण कित्याक आमचें काळीज दीस वेताना फातराचें जालें, भोगणांतलें काळीज जालें कित्याक? भविष्य मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हें आमी पळोवंक जाय. ह्या विशयांत आमी नियाळ करूंक जाय. केन्ना आमी चड आमचेच विशीं चिंताव, आमच्याच कुटुंबा विशीं, आमच्याच भुरग्यां बाळा विशीं चिंताव आनी दुसऱ्या विशयांत आमी पळोवंक शकना, तेन्ना मोगाच्या भावा आनी भयणी, आपापीच आमचें काळीज इल्लें इल्लें मोरता. आमची भोगणां मोरतात आनी फातराचें काळीज आमच्या कुडींत रुपी जाता. And we become dead to the feelings of others. दुसऱ्यांच्या भोगणांक आमी मोरताव आनी आमकां कितेंच भोगना, कितेंच भोगना. कोणी कितेंय करूं दी, कसल्या कश्टांत आसूं दी, कसोय वळवळूं दी, आमकां कांय भोगना. कित्याक आमचें काळीज फातराचें जालां. फातराक भोगणां नात. फातराक आमी मारलें जाल्यार तसो केप्प उखलता, फातर पुडटा, पूण ताका भोगणां नात. आनी आमी असल्या फातरा बरी जाल्या. फातराचेर उदक वतल्यार भितर रिगना, तें पासारता, वळोन वेता. असलें जिवीत आमचें जालां कित्याक आमचें काळीज फातराचें जालां आनी देवान तें आमचें तें पळयलां. आनी त्या देखून देव म्हणटा बेजाऱ्यान, तुमचें काळीज फातराचें जालां, भोगणांतलें काळीज जालां, इमोशन्सांतलें काळीज जालां, विदाउट फिलिंग्सांतलें काळीज जालां. तें काळीज हांव काडटां कित्याक तसलें काळीज म्हजें काळीज न्ही. That does not represent God. तें काळीज काडटां आनी हांव एक नवेंत काळीज ट्रान्सप्लांट करतां, कशी करतां. आनी तें काळीज मांसाचें काळीज, भोगणाचें काळीज. आनी तेन्ना मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमकां भोगणां येतात. जायते फावटी आमी सांगलां, आयकलां जावंक पुरो, म्हाका काळीज दुखता, म्हाका बेजार जाता. काळीज दुखता म्हळ्यार हार्ट अटॅक जावन काळीज दुखचो विशय दुसरो. ताका आस्पत्रेक गेला सुमार करता थोडे फावटी. अप्रूपशें भविश्याक तें काळीज रावता. पूण केन्ना आमी म्हणटा काळीज दुखता, भोगणांनी काळीज दुखता, आमचें काळीज आनीकय जीव आसा. मोगाचें जायते फावटी आमी दोळ्यांनी पळयता, पूण आमी दोळ्यांनी पळयल्लें आमकां काळजाक रंबना. कित्याक सक्कडी वस्तू दोळ्यांक पळोवंक शकनात. दोळ्यांची कॅपॅसिटी वा दोळ्यांक आसचें दिश्ट उणी. पूण केन्ना आमी काळजान तावन पळोवंक शकता, आमी दुसऱ्यांचे कश्ट पळोवंक शकता, दुसऱ्यांची भोगणां आमी समजून घेता, दुसऱ्यांची दूख आमी पळोवंक शकता. हें काळजाक मात्र जाता.
जे कितें कान पळोवंक आयकूंक शकनात आमची काळजां काळीज पळोवंक शकता. तांणी मौन आसल्यार आमचें काळीज तांचे कश्ट, तांचे दूख, तांची बेजाराय, तांची कारंदाय काळीज समजून घेता. आनी असलें काळीज मोगाच्या भावा आनी भयण्यो आमचे लागीं आसूंक जाय. जायते फावटी आमी मागता, भविष्या शुक्राराचें आमी मागता, जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हणजे तुज्या काळजा सारकें. मोगाचें न्हू, जेजूचें काळीज बळें, खालतें आनी दुसऱ्यांच्या गरजांक पावचें. अप्रूप कोणेय येवन जेजू लागीं सांगलें म्हाका गूण कर, म्हाका बरें कर. पूण जायते फावटी जेजूच गेलो, तांचे कश्ट समजून घेतले. कित्याक जेजून दोळ्यांनी पळयलें उणें, काळजान पळयलें चड. जेजू कानांनी आयकल्लें उणें, काळजान आयकल्लें चड. हातांत आपडलें उणें, काळजांत आपडलें चड. आनी अशेलें जिवीत आमचें जावंक जाय. आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणी, आयच्या दिसा हो नियाळ करतना मागया आमी त्याच सर्वेस्परा देवा लागीं आमची काळजां दारूण करिनाका. बगार आमची काळजां मोवाळ मसाळ जावं दीत. मोगाचें न्हू, आज जर आमच्या बोवांनी आमी दिश्ट घाली जाल्यार कितलेशे लोक कश्टोन आसात. कितलेशे विद्यार्थी फीस बांदूंक जायनासतना कश्टोन आसात. कितलेशे पिडेस्त फावो ती चिकित्सा मेळनासतना कश्टोन आसात. पूण आमी देवान आमकां आशिर्वाद दिला, आमी कशें जियेता. आमकां भोगणां आसात गी, आमकां भोगता गी, तांचे कश्ट समजतात गी. भविष्या तांच्या कश्टांक आमी कुड्डे जाल्यां जाल्यार, तांच्या कश्टांक आमी केप्पें जाल्यां जाल्यार भविष्या फुडें आसतोवरया आमचें काळीज फातराचें काळीज जावन आसा. आमच्या काळजाक भोगणां नात, त्या काळजांत ऊब ना. काळीज तें थंड जालां. काळीज रावोंक ना, पूण काळीज थंड जालां. एकडे आमच्या काळजाचेर हृदयाचेर हात दवरया. काळीज उरता वय, पूण तें उरचें काळीज दुसऱ्यां खातीर उरता गी. दुसऱ्यांच्या गरजां खातीर तें उरता गी. दुसऱ्यांच्या गरजां खातीर तें मुखार वचूंक तयार आसा गी म्हणलें सवाल आज आमी हर एकल्यानी विचारूंक फावो. मोगाच्या भावा आनी भयणो, हांव म्हजें म्हणून चिंतून बसल्यार हो संवसार बरो जायना, उद्दार जायना. पूण केदना आमचें सांगाता एक कोठान जिवया म्हूण चिंतलें जाल्यार खंडीत जावन हो संवसारच सर्ग जावच्याक खंडीत जावन दुबाव नाका. असलो नियाळ आमी केल्ल्या आयच्या दिसा आमचें काळीज तो सर्वेस्पर नवें करून दी. ताणेंच आशिल्लें एक मासाचें काळीज आमकां हर एकल्याक दिवं दी म्हूण आज आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. नितळ उदक तुमचेर शेणावन तुमकां हांव शुद्ध करतलो. नितळ उदक तुमचेर शेणावन तुमकां हांव शुद्ध करतलो. काकुळदारा देवा म्हजी काकुळट कर. भोवकन वळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिकलांतलो. नितळ उदक तुमचेर शेणावन तुमकां हांव शुद्ध करतलो. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतां. म्हजें पातक सदांच म्हजे मुखार दवरतां. तेदवां पापियांक तुज्यो वाटो हांव दाखयतलो देवा, आनी पातकी तुजेशी परतून येतले सायबा. नितळ उदक तुमचेर शेणावन तुमकां हांव शुद्ध करतलो. तुज्या यज्ञ बलिदानांनी समाधान ना, आसल्यार
हांव ती भेटयतो. होम बलयो ओपून दिल्यारी तुका नाका. देवाक मानवता तें बलिदानच एक कलतें काळीज. वय दुखेस्त आनी कलतें काळीज. सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. नितळ उदक तुमच्या शेणावन तुमकां हांव शुद्ध करतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. मगाच्या भावा आणि बहिणीनो, आज ब्रेस्तार बळो जेजूचे 99 दीस जावन आसा. बळो जेजूक आमच्या मुखार हाडया. बळो जेजू हर एकल्याच्या कश्टांत तो पावलो. आज आमचे कश्ट, आमची बेजाराय सगळे बळो जेजू मुखार दवरतना मागीर आमी दुसऱ्यांचे कश्ट समजूंक, दुसऱ्यांचे कश्ट अर्थ करून घेवंक आनी आमचे तावन कितें जाता तें करूंक तस बाळो जेजू आमकां हर एकल्याकी आधार आनी कृपा दिवनी म्हूण आमचें मागणें ह्या नव्याना वेळा जावन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजें इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. भावन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस आमी मागतांव. आयच्या दिसा मनदीक बाब जोकीम रोड्रिगस हांणी देवाच्या उतराचेर आमकां नियाळ दिला. तुमची नांवीं तांकां दिनवास म्हणटा. आज जल्म दिवस आचरण करच्यांचो आमी उडास काडटांव. दिन्या देवाक तांचे पासत अर्गां दितांव आनी देवाच्या आशिर्वादां तांचेर विशेश रितीन आमी मागतांव. प्रत्येक जावन रोविना रुबी सुवारीस सस्तान उडुपी तावन, आविल क्वाड्रस मीरा रोड मुंबय तावन. हॅपी बर्थडे तुमकां. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर सदांच आसूं. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.